3 दीस 3 राती बोर घाल घोणी घाल मुझे थंय बोळना सर्वेस्परा मुझ्या सत्तेन हांव तुज्या लागीं त्या राया लागीं वचूंक जायना. जर तूं म्हज्या लागीं आसा तर हांव त्या राया विरोध वेतलें, हांवें मागिल्लें मेळटलें. म्हज्या मोगाळ इश्टां भावांनो, आमच्या जिवितांत असलीं 1000 घडितां येवंक पुरो. असल्या संदर्भार आमचें जिवी जायचें की म्हजो देव ओडलो, म्हजे समस्या ओडले न्ही, म्हजे कश्ट ओडले न्ही, संपूर्ण रितीन ताचे वयर हांवें म्हजेर विश्वास दवरले तर तो म्हाका राखतलोच. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, त्या दिसांनी एस्तेर राणीये मरणाच्या बियान सोडून सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायल देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. समजलें गे तुमकां? काले समजलें. थोडेच हप्त्या पोदें बेंगलोर थोड्या कामा निमती गेल्लो आनी मामाच्या घरा जावन मागीर ते लागीं आसलें म्हजें काम करचो जागो. तशें जावन मामाच्या घरा गेल्लो. मामाच्या घरा येता आसतना सकाळीं च्या पियेत आसतना त्या दीस मामाच्या पुताक काम नातलें. ताणें एक टी शर्ट घाल्लें. त्या टी शर्टा वयर द एक्झडस म्हूण घाल्लें. टी शर्टच्या वयर द एक्झडस. एक्झडस म्हळ्यार निर्गमन म्हणून, इंग्लिशान एक्झडस, कोंकणीन निर्गमन म्हणून. हांवें चिंतलें कशें एक उलयचें न्ही गे, कालें कन्वर्सेशन सुरू करीचें न्ही गे. ताचे लागीं सवाल करूंक सुरू केलें हांवें. सवाल एक्झडस म्हळ्यार कितें गे म्हणून ताचेर विचारलें हांवें म्हाज्या पुता लागीं, म्हजो काजीन. एक्झडस म्हळ्यार कितें गे म्हणून तो म्हणलो द ग्रेटेस्ट रिडेम्पशन. म्हाका जापेची संतोश पावना. ताका हांवें परतून सवाल केलें ग्रेटेस्ट रिडेम्पशन म्हळ्यार कितें गे म्हणून. ना तें आमच्या कॉलेजीन दिल्लें तेंतो म्हाका गोत्तू म्हणालो. कॉलेजीन दिल्लें टी शर्ट तेंतो म्हाका गोत्तू म्हणालो. ताका हांवें विचारलें एक्झडस म्हणलें खंय तुका आयकोंक मेळटा गे म्हणून. ताका कळीत ना. मागीर हांवें ताका परतून विचारलें तूं इस्टराक मिसा गेलाय गे विचारलें. इस्टराक विजील मिसा गेलाय गे विचारलें. गेला म्हणलो. कालें घडटा गे म्हळें. ताणें सांगलें ती वात पेटयतात म्हूण. वात कितें गे म्हूण विचारलें. वात कितें गे म्हणें. वात गोत्तू ना म्हणलो. करेक्ट. मागीर हांवें ताका एक संती सवाल कन्न सांगल्या वेळार अकरेक ताका हांवें सांगलें आतां तुका समजलें गे म्हणून. तो म्हणलो समजलें फादर, समजलें. खुशी जाली गे आयकूंक. खुशी जाली म्हणलो. हांवें तुमकां आत्तां वाचलें. त्या दिसांनी एस्तेर राणीन मरणाच्या बियान भरून सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. जाल्यार समजलें गे तुमकां? एस्तेरा विशयान आमी खंय आयकता? खंय आयकता? आं? पोरन्या तेस्तेमंतांत खंय आयकता? रिपीट करा नातल्यार उडास वेता. खंय आयकता आमी? पोरन्या तेस्तेमंतांत न्ही गे. एस्तेर म्हणलो एक बूक आसा पोरन्या तेस्तेमंतांत आनी ताची काणी हे परी आसा. ताची काणी हे परी आसा. थंय आसलो एक राय. म्हाका आतां उडास गेलो रायाचें नांव. पूण आसिमोरस रायाचें नांव. पर्शियांत इस्रायल लोक ह्या रायाच्या अधिकाराखाल आसली. इस्रायल पोरजा. आतां राय एक दीस ताचें फेस्त ह्या जेवण म्हणटा आनी त्या संदर्भार ताका एक राणी आसली वसिश्ट म्हूण. त्या राणयेक तो आपयता आनी ती राणी बारी सोबीत पळोवंक. पूण ती राणी येना. आनी असल्या संदर्भार रायाक कठीण राग येता. हांवें आपयलें तूं येवनाय, म्हजी आज्ञा तुवें पाळोवनाय. म्हळ्यार रायाच्या दरबाराक कोणेंच वचूंक अवकाश नातलो. रायान आपयले शिवाय कोणाकच वचूंक नातलें. आनी राणी येवना. आनी ह्या संदर्भार कितें करता? कायद्या प्रमाणे जें कितें त्या राणयेक दिचें तो दिता आनी ताका धाडटा.
आनी उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत रायाचो राग उणें जाता आसतना ह्या राणयो सुद्दां ताका उडास येता आनी असल्या संदर्भार ताच्या राजंतस्या सगळ्या सोबीत चलयेक ताचे मुखार हाडून राणी करच्याक हाडटात. आनी असल्या संदर्भार थंय आसची एक स्त्री जावन आसा एस्तेर. कोण? एस्तेर न्ही गी, आयकलें गी? एस्तेर. एस्तेर खंयच्या कुळयेची? जुदेव कुळयेची. खंयच्या कुळयेची? जुदेव कुळयेची जावन आसा. आनी देवाच्या मांडावळ्या प्रमाणे एस्तेर ह्या रायाची राणी जाता. खान जाता? राणी जाता. हाचे उपरांत सुरू जाता विशय. थंय आसा एक जुदेव सेवक. एस्तेर जावन आसा त्या जुदेव सेवक मोर्देकायाची भाची. कळ्ळें? मोर्देकाय. हेगी एस्तेर म्हळें नांव आयकलें, मोर्देकाय म्हळें नांव आमकां आयकलें, आसिमोरस म्हळ्यार एका रायाचें नांव आयकलें. आतां हो मोर्देकाय ह्या रायाच्या राजदरवटा कडेन काम करनासलो. हाचे की पयलें तुमकां गोत्ता सुंगरो रायाच्या राजस्थानांत दादले मनीस आसतले आनी त्या दादले मनशांक कास्ट्रेट करतले, हिसडे जावन आसतले. आनी ताचे पैकी रायाचे रागार पडून दोग हिसडे रायाक जुयेशी मारता आसतना मोर्देकाय हे विशय कळटा आनी रायाक सांगता आनी रायाचो जीव वाचयता. यस्स रायाचो हे मागीर येता ताच्या विशयांत. यस्स रायाचो. आतां मोर्देकाय रायाच्या त्या दरवाटा कडेन आसा आनी असले संदर्भार एस्तेर राणी जाता आसतना हामान म्हणलो रायाच्या त्या राष्ट्राचो आमानाक राय उन्नत स्थानाक दवरता. आतां आमान आनी राय एक आज्ञा आसता. कितें? रायाक दिल्लो मान आमानाक दिचें म्हळ्यार एक आज्ञा आसता. आतां कितें जाता? आमान त्या रायाच्या त्या रावळेरे कडेन त्या द्वारा कडेन येता आसतना मोर्देकाय ह्या आमानाक नमस्कार करना. तो म्हणटा हांव म्हज्या देवाक मात नमस्कार करचें, तुमकां नमस्कार करना. आनी हें आसा न्ही गी आमानाक रागार घालता. आतां आमान कितें करता? आमान सांगता खाली मोर्देकायाक जुयेशी मारल्यार फावना, ताच्या सगळ्या संततीक जुदेव कुळयेक जुयेशी मारीचें म्हूण चिंता. आनी ह्या पासत हो आमान राया कडेन परवणगी काण घेता आनी सगळ्या इस्रायल लोकांक जुयेशी मारूंक अज्ञा हुकूम ह्या काले म्हणटात अज्ञा जारी करता. आनी एक व्हडलो खांबो उबारता सिटी भितर आनी त्या खांब्यार मोर्देकायाक गलपास दिवचें म्हूण आसता. इतलें समजलें गी? न्हिदल्यात गी? जागी आसात गी? इतलें समजलें गी तुमकां? आतां कितें जाता? हो विशय सगळो विशय मोर्देकाय थंय आसा. खंय आसा? रावळेऱ्याच्या त्या द्वारा कडेन आसा. हे सगळें मोर्देकायाक आयकता. हो जावन आसा जुदेव. आनी हें आयकलो मोर्देकाय कितें जाता? मोर्देकाय दुकान बुडटा, रडटा, गळगळ्यान रडटा, ताचे अर्दें पिंचे मसो रडटा, उत्सूर पिंता, गोणी गोबर घालता, गोणी घालता आनी देवा लागीं मागता. आनी थंयच त्याच राज्याच्या त्या दरवाड्या कडेन तो बसता. आनी अशें समजल्लें हें अशें आसतना मोर्देकाय ह्या परिस्थितीर आसतना राणी हें कळटा. राणी कोण? एस्तेर कळटा. एस्तेर कितें करता? ताच्या सेवकां कडेन बरें मुस्सायके दिवन मोर्देकायाक धाडटा. मोर्देकाय म्हणटा हांव हें वस्तूर घालना, हांव हें वस्तूर घालना. पूण मोर्देकाय कितें सांगता? आळे एस्तेर आनी आमकां आनी सर जुदेवांक जुयेशी मारूंक आमानान आज्ञा दिल्या. आमानान आज्ञा दिल्या आनी ताचे लागीं तिचे लागीं तो प्रार्थिता तुवें आमकां राखीचें म्हणून. आनी असल्या संदर्भार राखीचें म्हणटाना एस्तेर म्हणटा आळे म्हाका रायाच्या दरबाराक वचूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार राय एका दरबारांत आसता, ताच्यो राणयो दुसऱ्या जाग्यार आसता. थंय एक आज्ञा आसता, ऑर्डिनन्स आसता.
जर कोणे रायाच्या दरबाराक वचचे तर एकच रायान तांकां आपयचे, एकच रायान तांकां आपयचे, ह्या रायान परवानगी दिवचे. जर कोणीय मनीस त्या दरबाराक रायाची आपय नासतना परवानगी नासतना गेलो तर ताका जीवेशी मारूंक जाय. नातर रायाच्या हातांत एक भांगाराचो दांडो आसा, तो भांगाराचो दांडो त्या व्यक्ती कुशेन ताणें दाखयले तर तो वाचता. आतां एस्तेर एस घडीत मोर्देकायक सांगून धाडटा. आतां मोर्देकाय कितें करता? मोर्देकाय सांगता एस्तेराक, अळे एस्तेर, आमच्या पक्षेन उलोवंक आसची एकले व्यक्ती म्हळ्यार तूं मात्र. आमच्या पक्षेन उलोवंक आसची एकली व्यक्ती म्हळ्यार तूं मात्र. जर तूं उलयना तर आमची संतत संपूर्ण नाश जाता. तूं आसोर, तूं एक जुदेव स्त्री. देवान जर तर तुका ह्या रायाची राणी जावन नेमल्या तर ही देवाची मांडवळ. आका एस्तेर झाप दिता, अळे म्हज्या सक्तेन हांव कितेंच करूंक शकना, पूण म्हाका देवाची सकत जाय. ही सकत म्हाका मेळाचे तर म्हज्या मोगाळ मोर्देकाय वच, सगळ्या इस्रायल परजेक सांग, 3 दीस 3 राती गोबोर गोणी घालन उपास दंदनी करून हांवें रायाच्या मुखार वचचे खातीर म्हजे पासत आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं मागात. कसले बळादेक मागणे ते मोर्देकाय कडेन करता, वय की न्ही? आपणाच्या सक्तेचेर ती वंदोन ना, बगार सर्वेस्पर देवाच्या त्या बळादीक सक्तेचेर ती वंदोन म्हणटा मोर्देकाय वच. आणि मोर्देकाय आपणाच्या त्या सर जाणांगाक इस्रायल कुर्जेक सांगात हाडटा, एस्तेरान सांगले बरी तें करता. आनी एस्तेर कितें वगेत बसता गी? ना, एस्तेर कितें करता? तेजे राणी असो कितें तें वस्तूर आसा, सोबीत वस्तूर काडटा, भांगार काडटा, पुराय काडटा, गोणी न्हेसता, गोबर माथ्याक घालता. 3 दीस 3 राती 3 दीस 3 राती उपवास दंडणी करून अख्रेक तिसऱ्या दिसा रायाक मेळोवंक येता. आतां पळया, रायाच्या दरबाराक कोणाकी वचोंक ना, परवानगी नासतना, रायान आपय नासतना, भियान देवाचेर पातयेन ह्या ताच्या लोकांच्या मागण्याच्या बळान ती रायाक भेटोवंक वता. आनी अशें रायाक भेटोवंक वता आसतना राय एस्तेराक पळयलो सो रागार पेट्टा, रागार पेट्टा. आनी ह्या संदर्भार एस्तेर थंयच पडटा आनी रायाचो मोव घालें राग मोवळटा एस्तेराक पळोवन. आनी एस्तेरा लागीं विचारता, एस्तेर कितें जालें? हांवें तुका कितें करीचें म्हूण विचारता. पूण 3 दीस कितेंय सांगना. 4थ्या दिसा एस्तेर सांगता, तुजें सांगाता. आनी आमान कळ्ळें न्ही कोण म्हणून? कळ्ळें की तुमकां? आमानाक एक जेवण धरता म्हणटा. आनी त्या जेवण धरच्या पयले दिसा रायाक न्हीद पडना, रायाक न्हीद पडना. आनी असल्या संदर्भार राय ताच्या सेवकाक आपयता आनी म्हणटा, हिस्ट्री वाच, हिस्ट्री क्रॉनिकल्स आसा न्ही, म्हाका हिस्ट्री वाच म्हूण सांगता. आनी असल्या संदर्भार तो क्रॉनिकल्स हिस्ट्री वाचता आसतना मोर्देकायन ह्या रायाक राखली हिस्ट्री थंय येता. ते हिस्ट्री 2 जाण रायाक जिवेशी मारता आसतना ह्या मोर्देकायन त्या रायाक राखली घडीत येता. आनी असल्या संदर्भार राय सेवका लागीं विचारता, वसल्या हांवें मोर्देकाय कितें केलां गी? ताणें म्हजो जीव वाचला न्ही, हांवें कितें केलां गी म्हूण विचारता. हांवें कांयच करूं ना. जर ताका आपय, रायाळ उस्तूर घाल, घोड्यार बसय, सगळ्या राज्याक ताका आपोवन व्हर, वैभवार आपोवन व्हर म्हणटा. आनी हें काम कोणाक दिता? आमानाक दिता. हें काम आमानाक दिता. आमान चिंता राय आपणाक आपयता, आपणाक बरें करून कालें आशेता म्हणटना आमानाक बेजाराय बेन सुरू जाता. आनी हें घडीत आमान वचून आपणाच्या बायले लागीं सांगता. आनी असल्या संदर्भार बायले लागीं सांगता आसतना बायल ताका सांगता, तूं जुदेवा विरोध झगडते आसाय, तांच्या पक्षान देव आसा, तांच्या पक्षान देव आसा. आनी जेन्ना आमान रायाच्या दरबारार जेवण सेवंक येता आसतना राय तिशीन गेल्ल्या वेळार तो ह्या एस्तेर राणी लागीं
आपणाच्या जिवा खातीर एकलो जीव काडून गेल्लो. आतां तो मनीस आपणा जिवा लागीं भीक मागता आसतना रायाक राग येता. कितें हो म्हज्या राणये लागीं कितें करूंक येता म्हूण ताका जुवेशी मारता. खंय मोर्देकायक उमकळून दवरल्या त्याच खांब्यार आमान रायाक हो राय जुवेशी मारता. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, मागण्याक आसचें बोळ खंयच्या संगतेक ना. आनी मागणें कशें जायचें गे म्हणून हाच्या पयल्या वाचपान आमकां कळयलें. 3 दीस 3 राती गोबर घाल घोणी घाल कशें मागलें. म्हजें थंय बोळ ना सर्वेस्परा. म्हज्या सक्तेन हांव तुज्या लागीं त्या राया लागीं वचूंक जायना. जर तूं म्हजे लागीं आसा तर, तुजी सकत म्हज्या लागीं आसा तर हांव त्या राया विरोध वेतलीं मागतलीं आनी तुज्या सक्तेन हांवें मागिल्लें मेळटलें. ताकाच किर्तनकार म्हणटा. कितें म्हणटा आयचो किर्तनकार? कितें म्हणटा? कितें म्हणटा आयकना गे तुमी? कितें म्हणटा? हांवें तुका उलो मारलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका कान दिली. म्हज्या मोगाळ इश्टां भावानो, आमच्या जिवितांत असली हजार घडितां येवंक पुरो. असल्या संदर्भार आमचें जिवी जायचें की म्हजो देव व्हडलो, म्हजे समस्या व्हडले न्ही, म्हजे कश्ट व्हडले न्ही, म्हजी पिडाशिडां व्हडले न्ही. म्हजो देव व्हडलो. तो व्हरतो देव, शक्तीवंत देव, भळादीक देव. जर हांवें ताचेर संपूर्ण रितीन कंप्लीट सरेंडर, संपूर्ण रितीन ताचे वयर हांवें म्हजेर विश्वास दवरले तर तो म्हाका राखतलोच. राखचो नांगी? राखचो नांगी म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो? काले म्हणटात? असल्या बळादीक देवाची पोरसां आमी. ताकाच आमी मागणें करता आसतना, आमच्या जिवितांत खालें जाता आसतना असलें मागणें आमचें जावं दी. वोंटाचें न्ही, संपूर्ण आमच्या कुडी आत्म्याचें मागणें. कंप्लीट सरेंडर टू द पावर ऑफ गॉड. थदळा आमकां निजायकी आमच्या चरित्राची, आमच्या भावार्थाची रूच कळटा. समजलें गी? संदेश बरो ना गे आयचो? आं कालें म्हणटात? हांगात न्ही, आज तुमच्या घरा वचून तुमच्या घराच्या भुरग्यांक, युवा जनांक ही चरित्रां सांगा. तुमच्या कुटुंबान बसून आज हें सांगा तुमी. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबांत असलीच ती खतखती उर्बा येवं दी. कुटुंबांत असलेंच चिंता येवं दी. थदाळा जेन्ना तुमी तुमचें कुटुंब देवा मुखार अशें उबें रावता आसतना हांव खंडीत हांव सांगतां, तुमचें मागणें, तुमच्यो विनवण्यो सर्वेस्पर देव आयकतलोच. इस कुर्बा मिसा वेळार आमी मागया. आमेन.